आयज आमचे पुलीस भाव कशे तरेन हांगा जीएमसीन हांव आयिल्लो कडेन हांवें पळयलें म्हाज्या दोळ्यांनी 2 पेशंट आसले जांकां कोणूय हाडटा आसता आनी हिंगा सोडटा दिसता, कित्याक तेंच्या घरान तेंच्या कडेन कुयदाद करूंक जायना म्हूण ते सारके मोडण्याचे तोंडीर पडला, तेंकां वास मारता, ते टॉयलेट देखून केल्ले आसा तेणी. आनी ह्या सगळ्या पेशंटाक जे पळय कोणें सगळ्यांनी सोडलेले तेंकां पुलीस भाव आमचे उबारतात आनी जीएमसीन भितर व्हरून दोतोरां कडेन रिक्वेस्ट करून तेंकां फर्स्ट एड दिवपाक प्रयत्न करतात. सॅल्यूट करता आमच्या गोवा पुलिसांक, कित्याक जीएमसीन येयल्यार कितें 2 जाण मनीस ह्या जीएमसीचे गार्डन आहा आनी पार्किंग एरिया आहा थिंगा पडलेले आहले, तेंचे तोंड फुटलेले आहले, घाये जाल्ले आनी रोगोच सुकलेले म्हणून हांवें पुलिसांक रिक्वेस्ट केलो, PROक रिक्वेस्ट केलो आनी तांकां व्हीलचेर हाडून हांवें आनी तशेंच पुलिसांनी धरून ताका कॅज्युअलिटीन व्हेलो. कॅज्युअलिटीन गेल्यार कितें तांकां इतली घाण मारता, दोगांयकूय इतलो वास मारता, ते चेड्डीन हागलेले तेंचे तोंडाक बी वास मारता, रोगोच सुकोन कुसला आनी आख्ख्या हॉस्पिटलाक वास जाता. सगलो हॉस्पिटलान जो भितर सोदता तो आयज जीएमसी नाकाक धरून भितर सोदता, कित्याक इतली घाण जाल्ली आसा. सो कॅज्युअलिटीन सोन तांकां परतून भायर दवरले आनी तेंचेर कितें तरी स्प्रे मारली, ना तर तांकां ट्रिटमेंट दिवंक ना आनी कांयच दिवंक ना, वखद देखून लावंक ना. आतां अशेंच तर जालें. आतां एक दोतोरांचें काम कितें, एक पेशंट येयलो जाल्यार ताका पयलीं फर्स्ट एड दिवपाची, तेजे घाये पुसपाचे, ताका इंजेक्शन मारपाचें, हें कांयच करनासतना ह्या हॉस्पिटलाच्या मनशांनी ताका आमचे जे कॅज्युअलिटीचे भायल्यान जे केस पेपर करतात थिंगा ट्रॉलीचेर घालून दवरलो आनी ट्रॉलीचेर घालून दवरल्या कारणान तो ट्रॉली वयलो सोकला पडलो आनी सुणी बी गोठेतात, थंय तो ताजें जिवीत जाल्लें आसा. एका मनशाचें जिवीत इतलेंच काय, एका दोतोरांनी ह्या मनशाक कित्याक थिंगा दवरलो काय, मोरोक म्हणून. आयज कितली संघटना आहाय आमची, जावं रिहॅबिलिटेशन सेंटर, जावं आमची माद्री ज्यो पळय गरिबांक पळयतात, हांकां कॉन्टेक्ट करून त्या मनशाक थंय दिवचो आसलो. नाजाल्यार तो समज संडास केल्लो आसा, आमच्या जीएमसीन कितलींशीं सर्वंट आसाय, हे सर्वंटाक सांगून ताका क्लीन करपाक जाय आसलो, ताका दुसरे कपडे घालपाक जाय आसले, हे कांयच करिनासतना ताका थिंगा मोरोंक दवरला. हेंच काय आमचें मनीसपण, हें हांव विचारूंक सोदता आमच्या हेल्थ डिपार्टमेंटाक, आमच्या हेल्थ मिनिस्टराक. देव बरें करूं.